कोंकणी म्हजी मायभास. गर्वान म्हणाय आमी कोंकणी. कोंकणी म्हजी मायभास. भावा भयणींनो, खंय तुमकां तुमगेलो कोंकणी मनीस मेळ्ळ्यार तुमी त्या कडेन कोंकणी उलोवपाक जाय. मागीर तो गोंयकार आसो, मंगळूरकार आसो, कारवारकार आसो या सावंतवाडकार आसो. आमगेली ओळख म्हणजे आमगेली मायभास. मागीर आमी हिंदू आसो या क्रिस्तांव आसो, आमी सगळीं कोंकणी उलोवपी भाव भयण. संवसारान जो मनीस आपल्या मायक लॉज येता तसल्या मनशाक कोणूय रेस्पेक्ट दिना. तुमीय तसल्या मनशाक रेस्पेक्ट केन्ना दिवची न्हय. मागीर कित्याक म्हणून तुमी तुमगेल्या मायभाशेक लॉजताय. तांकांच रेस्पेक्ट मेळटा जो आपल्या मायभाशेचो गर्व करून मायभाशेचो सांबाळ करताय. उगडास कराय भाव भयणींनो, की ते कोंकणी भाशे पासत कितू भाव भयणींनी आपलें जिवीत दिलां. सगळ्या कामा पासत कोंकणी उलयाय. जांकां येयना तांकां शिकयाय. आपल्या भुरग्यांकूय कोंकणी शिकयाय. जांकां गोवान काम करूंक जाय, जांकां गोवान बिजनेस करूंक जाय, तांकां कोंकणी शिकपा जरुरी कराय. ह्याय भाव भयणींनो, आज सगळ्यांनी गर्वान म्हणया कोंकणी म्हजी मायभास. मोगान तुज्या ओ कोंकणी, कोंकणी म्हजी मायभास.